कोल्ली सांग्यावेल्या सेसा गोवाच्या मिना खणीचो प्लांट सुरू करपाक सरकारान परवानगी दिवची, जेणे करून ई ऑक्शनाचो माल चालीक लागतलो आनी कामगारांच्या रोजगाराचो प्रश्न सुटावो जातलो। ही मागणी घेवन सावड्डे आनी कुडचेड्या वाठारांतले मिना खणीचे कामगार थाळो आमदार निलेश काब्राल आनी दीपक पावसकाराक वचून मेळ्ळे। मागणी मुख्यमंत्र्याच्या म्हऱ्यांत व्हरून ताची फाटपुरवण करपाचें उतर दोगूय आमदारांनी दिलें। कांय दिसांनी सर्वोच्च न्यायालयान 88 खणींच्या लिजांचे नूतनीकरण करपाची याचिका भायर मारली। हे फाटभुंयेर खण पिडेस्त कामगार खण वाठारांतलो आमदार निलेश काब्राल आनी दीपक पावसकाराक वचून मेळ्ळे। पावसकार म्हणटा तांणी फकत प्लांट सुरू करपा खातीर सेजाक लीज दिवपाची मागणी केल्या, मीन काडपाक न्हय। सर्वोच्च न्यायालयान खणी बंद उडोवंक नात, फकत महामंडळ स्थापन करून त्यो चालीक लावच्यो अशें सांगलां। जाल्यार निलेश काब्राल न्यायालयाच्या ह्या निर्णयाचेर बेजारला। ताणें गोवा फावंडेशनाचे फोग काडला। जे मायनिंग 2012 साकून बंद केला ते सुप्रीम कोर्टान कायमचें बंद केलां। सुप्रीम कोर्टान सांगलां हें मायनिंग कॉर्पोरेशन करून हें गव्हर्मेंटान हाती घेवचें। त्या प्रमाणे आमचो सरकार आमचो मुख्यमंत्री प्रयत्न करता हें मागीर बेगींतल्या बेगीन चालू करता। आतां तेंचें कशें आसा, तांकां इतलीं वर्सां जालीं 2012 साकून आयज पर्यंत गोवा वेदांतान तांकां ब्रेक दिलो ना। मदीं तेंचे ट्रान्सफर बी चित्रदुर्गा कर्नाटका थंय केल्या ना काडले ना कोणा, आमी तांकां थँक्स म्हणटा, बरें डिसिजन घेतलें। आयज फुडें सुद्दां आमच्या सरकाराचें काम आसा। आतां तेंची मागणी आसा वर्करांची, कितें सेजा गोवाचो जो कोडले प्लांट चलता तो ऑपरेट करपाक सरकारान दिवचें। म्हणजे ते ऑपरेट करता आसतना कितें आसता, लिजार ती जमीन तांकां दिवची पडटली, मायनिंग करपा न्ही, फक्त तो प्लांट ऑपरेट करपाक। आनी त्या प्लांटाक कितें आसा, सेजा गोवाले खूब कडेन ई ऑक्शनाचें मटेरियल घेतलां, तें मटेरियल तो हाडून थंय तो हें करतलो, म्हणजे तें येयलात न्ही। आमी दोगांय आतां निलेश बाबा तरी मायनिंगाचें पूर्ण म्हायती आसा, 100% आमचे मुख्यमंत्र्याकूय म्हायती आसा, आनी हेजेर आमी तोडगा काडटले। तेंचे जॉब जो आसा तो तसोच तेंचो कंटिन्यू उरतलो। तांकां सांगलें काडटा, आमी हेल्प करतली, सरकार तांकां हेल्प करतली, आमी लोकां बरोबर आसा, आमी जनते बरोबर आसा। इशू आसा हो कितले दीस जाल्लो आसा, तेंचो जो लीज पयलीं दिल्लो तांकां टेम्पररी तो लीज आतां सोंपता। तो इशू हा की मायनिंगाचो इशूय बंद पडलेलो आसा सुप्रीम कोर्टाचे डिसिजना खातीर। आनी सुप्रीम कोर्ट डिसिजन अशें फूल फ्लॅज डिसिजन घेतला, तितून आजूय 1-2 केसीस पेंडींग आसा, तेजेरूय डिसिजन घेना। एक जर डिसिजन घेतलें जाल्यार सगळ्या गोंयाच्या गव्हर्मेंटाकूय कळपाचें कितें जाता तें। म्हाका दिसता हो जो आतांचो विशय आहा की सेजा गोवा तो लीज पिरियड गव्हर्मेंट रेंट दिवन हो जागो प्लांट चलोवपाक जाय, हो गव्हर्मेंटान करपाकूच जाय आनी आमी फॉलोअप करून करपाचो विशय घेतलो। कॉर्पोरेशनाक कितें कॉर्पोरेशन म्हळ्यार कितें, सीएमान 100% सीएमान आमी कॉर्पोरेशन केला, विशय तेजो कॉर्पोरेशन घेवन मायनिंग चालू करपाचो विशय आहा। पूण अनफॉर्च्युनेटली सुप्रीम कोर्टान ईसी जी कोणाची आशिल्ली ती विड्रॉ केल्या। सो हे सुप्रीम कोर्टान डिसिजन घेतल्या पळय, इट इज खंयच्या सायडीन घेतला, आनी जे हांगा जे बाकीचे लोक ताका सपोर्ट करता, जे गोंयचे फावंडेशन म्हणटा कोण तरी, सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता लोकां खातीर न्ही, आनी सामान्य लोकांक जे 2012तल्यान त्रासांक पडल्या पळय ते आज पासून त्रासांक पडलेले आसा। गव्हर्मेंटाचे विचार खुबशे जाले पूण खंय तरी हे फुडें वचोना। पूण आतां तें सोडून कॉर्पोरेशन जे करता ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालता, पूण मेन म्हणटा तो लीज जो आसा फॉर सेजा गोवा जो जमनीचो लीज आहा हो गोंयचो लीज, गोंयचो गव्हर्मेंटाचो जागो, हो तांकां लीज दिवपाकूच जाय। हो कशें दिवप, एक्स तो कॅबिनेट घालपा जाय, कितें घालपा जाय, ताका लीज करपा तो इशू आमी घेतलो। गोवा 365 खातीर सावड्डेच्यान प्रहर सावड्डेकार।